Oh my god. ना रे yes ऐको रे हे सदा पुढे आमकाले नाते हे फुले वा फुले पहिले काय ना रे हे काढू हां So as I am speaking on behalf of MLA Viresh Bhargava, the personal secretary. जसे आमचे सरपंचान सांगला की we discovered this phenomenon somewhere during 26th of May. 26th of May आमकां गमलें की अशें जावपाक लागलें. आमी एक इन्स्पेक्शन घेतलें की वॉट हे कित्याक जाता आनी हेजो सोर्स कितें आहा तें. सो आमी पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाक आमी लेटर घातलेलें, आमी हेल्थाक एक लेटर घातलेलें, आमी पुलीस इन्स्पेक्टराकूय लेटर घातलेलें की बाबा अशें जावपाक लागलें आमच्या शेतांनी आनी आमच्या व्हावांनी. तेन्ना MLA विरेश बर्गवान आमकां सांगलें की बाबा लेट्स डू द इन्स्पेक्शन, जॉयंट इन्स्पेक्शन मागलें इन कोऑर्डिनेशन विथ आगासाय पंचायत आनी वेरियस डिपार्टमेंट्स. आतां आयज आमी कळ्ळें गेलां की आमचो जो सोर्स पॉयंट आहा तेजेर आमी गेल्ले. नेक्स्ट टू पिलार हिंगा एक सॅम्पल आमी कलेक्ट केला. नेक्स्ट आमी सॅम्पल केला मोयटा हायवे सायड. थर्ड सॅम्पल आमी कलेक्ट केला हिंगा आमी ना हे आमचे हांगाच आहे नेक्स्ट टू आमचो कोस्टल ब्रिटोस पॅलस. आनी एक सॅम्पल आमी करपाचें आहा कलेक्ट नेक्स्ट टू पाद्रीवाड. सो हे आख्खें आमी कोर्डन करपाचें आहा टू मेक शुअर दॅट वॉट इज द एक्झॅक्ट रिजन फॉर दीस. कित्याक हे एक्चुली पयली फावट जालेलें आहा. आनी कितें आहा, आनी एक इन्स्ट्रक्शन MLAन म्हाका दिलेलें की बाबा रातचे वेस्ट वॉल्स आनी एक वॉल्त मार रातचे आनी पळोवपाक जाय की बाबा हिंगा कोण स्वेज टँकर सोडटा काय ना ते. बिकॉज जे भाशेन आमकां दिसून येता की हे स्वेज फावल स्मेल येता ते हेजेर गोमान येता की इट इज अ मॅन मेड डिजास्टर. हे नॅचरल ऑकरिंग फिनॉमिनन न्हू, इट इज अ मॅन मेड डिजास्टर आनी हेजेर आमी कारवाय करतले. सेकेंडली 2 वर्सां पयलीं जेन्ना स्मार्ट सिटीचें काम चलतालें डिसिल्टिंग ऑफ सांतिनेज नाल्ला तेन्ना खुबशे असले ट्रक्स जे सिल्ड घेवन हिंगा येताले तेंच्यांनी खुबशे आमचे आक्षे नाल्यार गोवा वयल्या तेंच्यांनी हें सिल्ड डंप केलेलें आनी शेतकारांक तेंच्यांनी सांगलेलें की हें सारें म्हूण. आनी सारें चिंतता म्हूण सारें दिसता म्हूण तेंच्यांनी आपणाच्या शेतांनी घातलेलें तें. आतां हेका लागून परतून हो फिनॉमिनन जाता हें आमकां पळोवचें पडटलें. वी नीड अ फॅक्ट फायंडींग स्टडी. सो होपफुली पळोवया डिपार्टमेंट कितें करपाचें आहा तें. मेन कितें आहा तें वी हॅव टू अंडरस्टँड वेदर इट इज अ मॅन मेड डिजास्टर ऑर नॅचरल ऑकरिंग फिनॉमिनन. बिकॉज हे पयले फावटी आमच्या हातून जाला आनी गोवायल्यानूय जाला. एक इन्स्पेक्शन आतां आमी जें केलां जॉयंट इन्स्पेक्शन फाल्यां आमी गोवा वयल्या करतले आनी दुसरे आमचे जागे जे आहा पळय थिंगाय आमी करतले. कोणें कंप्लेंट केलें कितें इश्यू हे आतां 28 मेयाचें आमकां कळलें सकाळीं 10 अशें. वयत्यार सावन कोण आमचो सायमन जुलेटाचो भाऊ पंच तेणी सांगलें आमकां अशें जालां सरपंच अशें उदक चड कांय येता थिंग मातशें येवन चोवचें म्हणून. ते उपरांत हांव काडलें रोखडेंच गेलें तलाटी गेलें आमचो दामो तलाटी गेलें पंच आमची जुलेट येयलें आनी सेक्रेटरी येयली लुईस येयलो. आमी सगळीं काडलीं आनी रोखडीच गेलीं थिंगसान गेलीं मालवार हायवे रोडार गेलीं. थिंगसान आमी वयत्यार गेलीं. वयत्यार पळयत जाल्यार तशेंच उदक चड कांय येयलें. मागीर काडलें आमी पिलार गेलीं. पिलारूय थिंगा चड उदक कांय मेवलें आमकां. मागीर विरेश बोरकार येयलो आनी तेणें सगळीं चॅक केलें आनीक हें आमची रिपोर्ट हेका हेल्थाक कंप्लेन केलें. हेल्थाक पोल्युशन आनीक पुलीस स्टेशनार 3 कंप्लेन केली आनीक सेंड केली आमी तिकाय. आनी तेणें आमकां डेट 4 तारीख दिली. 4 तारीख आमी इतले दीस रावले. ते म्हणल्यार आयज आमचे सगळे रिपोर्टर येयले हे आमचे हेल्थाचे येयले पोल्युशनाचे येयले आनी आमी सरपंच सेक्रेटरी आनी सगळे आमचे पंच मेंबर्स आनी सगळे आमचे वाड्या वयले
सगळे आमी बराबर सगळे वचून आमी चॅक केले. पळयत जाल्यार पिलर मातशें उदक आमकां क्लियर मेळ्ळें. आनी आतां आमी वालंका बाराकोड्यान हिंगा रावल्यार पळयत जाल्यार हिंगा उदक चड मेळलेलें आहा, मेळ्ळी आहा चड. आनी तशेंच आतां आमचे जेम्साचे नुस्त्याचे पोंड आसले व्हडले, हिंगा सगळीं नुस्तें व्हडलीं व्हडलीं चणकां समुद्रां ते सगळें नुस्तें मेळलेलें आहा. मॅडम लोकांची कितें कंप्लेंट जाल्ले तुमकां? लोकांची आमकां कंप्लेन म्हणजे चड वास येता. सांज जाल म्हणसर मस्किटो चड जाले आनी सगळीं भायर सोदता घरां सगळ्या लोकां वाट म्हणटाय सगळीं म्हणटाय वास येता. देखून सामकी चड आक्सींग बोवाळ जालो आहा. उदक चड कुसलो, पिलर गेले तशें जालां, पाद्री बाटां तशें जालां, मोयत्यार गेले तशें जालां. आनी शेतकार सामकी भिलेले. आमची शेतां सगळीं भाताची शेतां आनी ती आमची शेतां रोवपा मेळनाय म्हणून लोक भिलोलो आहा. आतां आमकां मातशें कळोवंक जाय आमचे कशी शेत रोवपा जातलें काय जावचें ना तें आमकां मातसो आमकां रिपोर्ट जाता तितले बेगीन तुमी दिवचो. इतलें सांगून म्हाजे दोन शेतकाऱ्यांनी आमकां सांगले कंप्लेन दिले, तेजे नोटीस केले आपल्या शेतांनी सगळे कांय उदक भरला म्हणून आनी सारको वास मारता. सो तें पळोवन आमी पळोवपाक गेले आमचें उदक खुंयसान येता पळय तें. सो आमी पिलार डिटेक्ट केले की थिंगासान तें नाल्लांतल्यान उदक सारकें आख्खें कांय रेप तें फ्लो जाता. तेंच उदक आमच्या शेतांनी भरलें, सारकी ऑयल कशी वयल्यान बेस. आनी तो लायक फार्मर्स आमचे कितें म्हणटा, आमी आतां शेतां कशीं रोयतलीं, आमच्यांनी इज इट सेफ टू गेट डावन इन द फिल्ड्स, आमकां एलर्जी जायत वो कितें इन्फेक्शन जायत म्हणून. आनी ती बेली आनी आमच्यांनी हे फावटी शेत आमकां रोवंक मेवतलें रोवंक मेवचें ना तें तेंचो कन्सर्न आहलो. तेका लागून आमी आनीक टायम काडूंक ना. तेच ज्या दिसा आमकां चॅक करपाक आमी पळय गेलीं सेम डे आमी कंप्लेन केलें हेल्थ डिपार्टमेंटाक, पोल्युशन डिपार्टमेंट एंड पुलीस स्टेशनाक. आनी तेंच्यांनी मागीर आमकां एक जॉयंट इन्स्पेक्शनाक डेट दिली, दॅट इज टुडे 4th. सो आनी ते येयले सेम टायम, सारके टायमार आमकां जो टायम दिलो ना त्या टायमार ते येयले आनी आमी इन्स्पेक्शन कंडक्ट केलें सगळ्यांक. आनी आमी वी वील बी वेटिंग फॉर द रिपोर्ट्स नाव. सॅम्पल्स कलेक्ट करीत आहा ते अजून. थँक्यू. जितेश बाब, कितें तुमी इन्स्पेक्शनाक येयले, कितें तुका दिसता काय रेप कितें म्हणत कितें सस्पेक्ट? ऑल ऑफ अनसिजनल पावस पडलो तर आमकां एक्झॅक्ट कांय खबर ना हुंयसान एक घाण खूंय. सो आतां आमी एक्चुली आमचे पंच मेंबर जे जुलियट आहा ते शेतकाराच्या वॉर्डानसून. सो तेणे पयलें तें हें केलें, डिस्कवर केलें उदक पयलें, शेतकारांनी बोबाव केलो आनी ते मागीर धांवन तेवूय सर आमच्या MLAक मेळपाक गेले. मागीर MLAनी त्या दिसा फोन मारून हेल्थाक आपयलेले. त्या दिसा तेंच्यांनी ते ऑन द स्पॉट येयले आनी तेणी पयलें आमचे पंच मेंबर सरपंचूय थंयसर आसलेले सगळ्यांनी आमी पयलें. आनी मागीर तेजे उपरांत इन्स्पेक्टर ते येयले आनी तेंच्यांनी मागीर आमी तेंकां लेटर केलें आनी तेंच्यान सांगलें डेट गेली. हेणें तेका हेल्थान तेवूय गेलेले आमचे पंच मेंबर. सो मागीर आमी तेंकां 4 दिसांनी कितें ते आयज येयले. आतां हिंगा थोड्या जाणांनी हांवें आयकलां कितें सोशल मिडियाचेर कोणें व्हिडियो काडला आनी आमचेर ब्लेम घातला, आमच्या पंचाचेर, आगासाय पंचायती. हांव एक्चुली तेजे निशेध मारता कित्याक आमी ऑलरेडी पयले आमचे पंच मेंबरान तेणें पयलो इश्यू काडलेलो, तेणें ऑलरेडी हायलायट केलें आनी आमी ऑलरेडी इन्स्पेक्शन केलेलें. आमचो मातसो डिले जालो ते येवपाक. सो हिंगा हो पॉयंटूच ना ब्लेम करपाक. आमी न्हिदोंक नासले, आमी जागे आहा, आमी ऑलरेडी इश्यू काडले. सो ते आयज येयले, आयज तेणी वॉटर टेस्टिंग केलां. आतां थिंगा थोडे कोण कितें म्हणटा तें उदक सिवेजीचें न्हू म्हणटा, तें म्हणटा कितें हांव नको नोंदणी कुसोन तितून नुस्तें मरोन कितें जालां हांव नको, म्हाका खबर ना कितें. आतां पळोवया उदक गेलां टेस्टिंग, आतां तें इन्स्पेक्शन केलां, पळोवया आतां कितें रिजल्ट येता तो आमी रिजल्टाक रावतले. देव बरें. ती गाडी येता.